Hello guys, कसे आहे तुम्ही सगळी? Welcome back. To our channel. This is the 11th vlog. Yeah. समजत आहे तुम्ही बरी आहे म्हण. आणि तो मोठा असता चोर होईया काय म्हणता काम बोडिंगा गायला. No, she went Sasumai. Mommy's Sasumai house means daddy's grandma's house. I mean daddy's mom house. Oh, He didn't lying. तर मामी सो ते मग मामी गेला आणि अरे अलकन आन्सर सांग मग त्यांना. एव्हरीबडी कमेंटेड. What goes up but never comes The down? first question, what goes up but never comes down? Your age. Age. Second question. I'll see. Second question, what goes Down. down but never comes up? Yeah. The answer is rain. Rain. Good. And the other answer also was one also. Wait. There are 16 crabs and there are 16 No, what goes fish. down but doesn't come? There's one more answer also, no? I said that one. Rain and Oh yeah, rain and candle. candle. Candle also is right answer. It's correct. And the third question was, well, let me say the question Wait, first. it's- Well, let me say the question first. There were 16 crabs and 16 fishes. The crabs Pinch. pinched the fishes. So how many fishes remain? Yeah. The answer was? 16 because the crabs Oh, sorry. ate them. The crabs pinched the fishes and the fishes died. So how many fishes? So how many fishes remained? Yeah. They're 16 because the crabs didn't eat the fishes. If they had enough, they can't eat, but they only have only hands to pinch, not a Oh. mouth. So the answer is 16 because they are not eaten up. They're still there wherever they are. Okay. So सगळ्यांचे आन्सर केला. व्हेरी गुड. बरी आहे तुम्ही स्मार्ट. How did you see mommy? Say good. Thank you. Say Good. good job. Yeah. Very IQ. Very IQ brain. Very good IQ. I hold it. No, you passed the IQ. आणि London गरम. London गरम दादा. Oi. Same like Goa. Ice summer. हाय समर. Yeah. हाय चोड गरमी जाती तेका. June गेलं. Ice July. ओय. आणि मागीर कितें जाता? August then autumn months. After autumn months, winter months. After that, spring months. Then copies like that. मग Four समोर पावले season. तू. गरम जाता म्हणलं मग ते. Oi. गरम. Hello, guys. Say hi to our pet, Miss Brownie. Hi, कर Brownie. Hi, कर तेंग सगळ्या. चल hi करचे Brownie. Hi. Hi कर रे. Oh my. धाकटे असताना हाडलं तेका ते चोय Let me hold कॅट him now. Yeah. See if you bite. Oh, look. Be careful. He goes and hides in the hole. Sorry. Yeah. She needs is too sharp. It doesn't do anything. Oh, it does. Where it go? Let it go He in. only wants to go and hide somewhere. Oh, it does. Oh, it does. Hello. Say that. Be careful. Hey, why is screaming like a mad? I think it's time to Before put Brownie, up. bring me on Brownie bye करेगा. She put me. चला इधर बिटो Let me करता. hold him. लिपोंस होते थे. Yeah. Bye Brownie. Brownie, go to sheep and kite. Yeah. आता आपा देते का कितना हाथ तक दाखवेल तुमका. कॅमेरा घेऊन या. ब्राउनी कम. ब्राउनी कम. तुया तोंडा कितों घालता तुया. अरे ब्राउनी यो. Yeah.
Yo, Brownie, yo. Brownie, that's it. Yo. That's it, yo, yo. Yo, दाखव इंयो. इंयो. Yo. 와, सेल त्याका. Yo, yo. Brownie, get. That's it, get. Yo. Ah, good. Yo, इंयो. Oops. पडलं. यो, आता इंगा इंगा इंगा. इंगा. आता आता तोंडा घेतो भितर घालता एक गायले भितर आतां दुसरें चोया घे दुसरोय गायले भितर घे आतां हिंगा हाय तेजे घे आतां तिसरोय गायले भितर तरी पूण वयता तेका आनी 10 पासून आयला वयता दिस म्हाका तेजे थंय जालें ते ब्रावणी गायलें दाखयलें तुका जेवण पूण तें तो कितें भायर काडटा दाखोवपा मेळना अशी तशी धांवता तें दाखोवपा मेळना आनी टक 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 आवाज करता मातशें तें ब्रावणी आं ओके सो कितें करुया गो आतां ताका हडोसन सांगता हांव या रे बेजार येयल म्हाका घरा कडेन पूण ताका भायर वचपा बेजार येता आनी म्हाका घरान रावन बेजार येयला कसली खबरी जाल्या सामकेल्यो वॉट इज द सोल्युशन सॉल्युशन इज वी हॅव टू गो आउट घार कितलो वगत रावतलो म्हाका बेजार येयला खऱ्यांनी घरा रावन रावन पिशें जाता पिशी जाता गायस तुमी सांगाय ताका घरा कडेन रावन कितें जाता तें त्या कडेन एक दीस सोड एक दीस रावता तो 2 ऑफा मदीं दुसरी दीस तर तो उरलो न्हू त्या कडेन जायना ताका कितें जाता मागीर ताका एकली सोडू भुरग्यां बोलेकू त्या कडेन जायना केश कोण सांबाळटा गो तूं म्हणटा तो मागीर म्हणना ताका इजी दिसता तें कामां वयता न्हू तुका मातशें मायंड डायवर्ट जाता बट दीसभर तुका सेम रुटीन करून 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 तुकाय मातशें भायर वचपाचें चलोवपा येयलें कितें बाबा दोन उतर हांवें Did you know that if you go outside, you will get vitamin D? You stay inside, no vitamin. या खंयच्याय टायमार येयन तें विटामीन डी ओन्ली इन द मॉर्निंग when the sun rises that time you get vitamin D No, only if you go outside. no now if you go you get vitamin K no vitamin K KDAs. no KH you get vitamin KH ते चुयान विटामीन you That's become not. it's a vitamin KH it's called काळे हांपरो you become like काळे हांपरो Don't listen to him. That's a silly See, vitamin. when the sun rises, that time you get vitamin D. That's No, it. you We say. But now, if you go at Horwatan, that time you'll get vitamin KH, काळे हांपरो. आता तूं जालो आतां तेशको काळे हा पळय So हांव पासून ते कामा वचोन मातशी टॅन येयल्या काड जालो मातसो. Oi, I want canary apple. हा तेंकां येयला कनेरियन हा हेल्थ ते तुमकां टॅन येयला. That is vitamin. That is कितें vitamin केलें ना एकच KH. तो घरा रावता तुम्ही भायर तूं पोतू ट्रॅम्पोलिनाचेर आसताय Even he goes to school. I mean, he But comes he Why he comes home. before midday he comes home. Yeah. before what? He comes Before midday, early, before no? 12 he comes home. So that time the most sun is at 12. 12 to 3. 12 to 3, yeah. What? So you're. That's not fair. Hey, that's not So fair. tell them properly. Vitamin D you get in the morning. Tell them. That's fake. Kid, nobody knows that. Nobody, some people don't know Konkani, so there's no vitamin. There's no such a things like vitamin K and H. It's Some not K people don't and know. H. It's vitamin KH. Hey, that's what I said. Yeah, vitamin KH. Some people don't know Konkani, so But how do you explain it in Now we English? are telling the Konkan. We are telling Goan people, so they know Konkani. So that's why I'm telling them. It's माशी आता वचना काय 12 ते 3 विटामिन KH मेळटली काळे हांपरो विटामिन Tu kitasa? कितें आसता तो तोंड कर तेचें पटुक आनी कितें हलकन आनी कितें Ani, ani. हय आनी कितें सांगपाक जाय तुका Nah, kaino. आयज क्वेश्चन नाय रे तांकां What? आयज क्वेश्चन नाय Kita ani questions. IQ क्वेश्चन कितें दी मग तांकां आयज So what has an eye but cannot see? What has like 4 legs but can't move? Oh, what have 4 legs but can't move? So 2 question. And this one more.
Do you have any in your brain? Okay, so okay, eyes dono puro. So first one, what has an eye but cannot see, and second one is what has legs but cannot move. Right? Mm-hmm. Okay. And that Please comment. Tell them to comment the answers. comment the answers. चल या रे बेजारात मग तुम्ही वचपाकूच मागच्या त्या दिसान मातशें तकलेन शीत बरें ना कितें तें चिंत चिंतोन सायब तो पूत आपणा पायक मारता तो तो आतां पयसान आमी तेंच उलयताय तेश कोन्न मारलं काय म्हूण पायक जोत्यान मारप शी तें रॉंग तेश कोन्न तेश कोन्न कोण मारताय आपल्या पायक आनी ती सुना ती तूं तुगेल्या डॅडी एश कोन्न मारपाचें तुजी पांयची काजार जालें म्हूण तो गोगे माय पाय तुगेली माय पाय हय आनी तो चेडो आनी आपल्या पायक तेच पांयन तुका ल्हानसान व्हड केला तेच हातींनी तुका तेणें ते वाडयलोलो तेच पायक ते हाती धरून तूं चलोंक शिकलो मरे आनी तेका तूं मारता एश कोन्न तेगे तेगे पेंपर चेंज करून आसतले तो हूंय जमनी रागोना आसतलो मुतोना आसतलो हूंय ल्हान आसतना संवसारान माय पाय केन्नाय देवा फाटल्यान माय पाय देव आनी एक माय पाय एक भुरग्या जल्मान हाडसर तेका वाडोवपाक भरपूर त्रास आसताय पयलीं आमी ल्हानसान सदां आयकताले एश कोन्न सोतायली बीन न्हू एश कोन्न आमकां घारको म्हणटा तुमी जेन्ना माय पाय जातोली तेन्ना तुमकां कोट्टलें आनी आतां कोट्टा आतां आमकांय 3 भुरग्यां ल्हान आहाय ती बट तेंकांय एश कोन्न वाडोवपाक भुरग्यांचें जायतें आसता इजी न्हू तें हय भुरग्यां आनी तूं तीच भुरगीं तुमकां व्हडलीं जावन एश कोन्न डिसरिस्पेक्ट कोत्ताय मारताय तें सारकें न्हू आनी भोव करून एश कोन्न जाणटी 80 years बी जालीं म्हणटोर तीव मागीर भुरगीं जाताय तो आख्खी लायफ सायकलूच तेश कोन्न ती तेंकांय मागीर जेश कोन्न भुरग्यां माय पायची गरज आसता तेश कोन्न माय पायक मागीर भुरग्याची गरज आसता ती जाणटी जाली म्हणटा भुरग्या भाशेन तेंकांय हाती धरून तेंकां भोंवडावपा पडटा तेश कोन्न जाता न्हू सो त्या टायमार तुमी तुमकां ल्हान आसतना तर तेन्ना मायन पायन आतां तूं मुतलो म्हणून तूं बरो मारलोलो जोत्यांनी मार तूं आयज तेश कोन्न इतलो व्हडलें जावपा पावपाना आहलें न्हू हय आनी आतां ओल्ड एजीर तें कोण्ण पासून जेन्ना मुतों जाता लायक ना तो डिमेन्शिया पेशंट डिमेन्शिया म्हणल्यार तेंकां उगडास उरना तेंकां ते एजीचेर आनी तूं एश कोन्न मारप म्हणल्यार तूं तेच हात तुवें मारल्याय ते तापटांनी कितेंय जावपा शकतालें तो तर पडलोलो आनी त्या कानी कितें जाल्यार कितें करपा तुमी आनी लॉज मरे एश कोन्न गोंयकारां एश कोन्न कोत्ताय म्हणून पयलीं आमी एशली खबर केन्ना आयकता बरें एश कोन्न दुसरी गांवांत ओयली बी लोक तेश कोन्न कोत्ताली मायक पायक मारताय कोणा तोपून मारलो हें केलें तें केलें सगली स्टोरी ते गोंयची भायर आनी आमी मागीर गोंय म्हणप एश कोन्न आनी कोण कोत्ताय केन्नाय गोंयकारां आमी सदां ल्हानविकायेची मनशां शांत सभाची असली केन्ना आयकोंकू ना आनी म्हाका शॉक एक गोंयकार एश कोन्न कोत्ताय म्हूण तो विडियो चोवन लॉस केदी व्हडली बरें जालें अरेस्ट केलें ते चेडवा वालोर मारयाक न्हू सारको चड वालोर मारया वडकोताय आमी हांवें 2 रील केला दिसम्हाका बरोबर आनी आमी शॉक तेगे पाय म्हणटो चिंतोना पासून तेगे पाय आसतो म्हूण खरेंच्या सकाळीं उठोन एक विडियो चोयतालो विडियो चोयतना तितून म्हाका लायक जायनासला म्हाका सांग चोय गो कोणा मार पडटा म्हणपा लागलें जाणटे मनशां मागीर हांवें तो चोवूना विडियो हांव उठोन गेलें मातशें चोयलां एक किलो आनी म्हाका लायक ना म्हूण हांव गेलें चोवपा जायना म्हूण मागीर सकाळीं येयलें हांव मागीर ब्रेकफास्ट करता तेन्ना मसी आनी आलिशाचो व्लॉग चोयलो थिंगाय ती उलयताय ते आख्या इन्सिडंटाचे पूण तेणें विडियो घालून आहलोलो मागीर सांजचे हो विडियो चोडू वायरल जालो म्हाका वॉट्सॅपार येयलो विडियो हांवें मागीर तो चोयलो आनी सांजचे मागीर मामा पापा कॉल दिता म्हागेल्या तेन्ना तेंकां कितें जाल्लें तीवूय म्हणपा तुवें चोयलो गो तो विडियो हांवें म्हणलें तुमी अडकोताय ना म्हणपा लागली ती आनी आमी ती कडकोन आहली कित्याक कोण आहली न्हू तोंड मागीर मारियाचो विडियो येयलो तो आपल्यागे डॅडी म्हणून आनी मारिया म्हागे मामी फोन मारलोलो सो मागीर मामा म्हाका म्हणपा लागली ते मॅसेज घायली ते मारियाचो डॅडी म्हूण तो म्हाका शॉक येता वळखीची मनशी म्हणून ती ते मारिया आमगे थिंग काजार जाला वास्को सो आमी तेका मागीर मामा म्हणपा लागली तेगे डॅडी आतां वास्को हाडटाय म्हणपा लागली ती मागीर ते आयकोन सारकी शॉक आनी म्हागे पापा वळखोता तेका तो सांगपा लागलो तो शांत सभा मनीस म्हण कोणें एश कोन्न तापयलो तो झगडी करपा न्हू पोत्या पोती दिना तेसले मनीस पूण कोणें कितें म्हणल्यार ओगी रावपी वयतो विडियोचे पासून कट्ट म्हणून तो चड आग्यो पासून करपा वचना मार घेता तूं चित्तो तेगेले म्हणल्यार
पयले आतां तो बरो आसतना पासून तो लोकांक झगडो ना आसलेलो, तो कांय करना आसलो, बरो मनीस. आयज तो हे एश कोन्न हे स्टेटान तुजो चेडो मात्तो बाबडो कोत्तोलो कितें? आनी कोण आहा तेका थिंगा आदार? 2 जाण मनशां बरा तो रावता, तीं दोगांय मेळोन तुगे मात्ताय. बरें सून मात्ता तेन्ना चेड्यान तरी तेका आडापा जाय न्हू, चेडोय मात्ता तेका. तुका मात्त पूण दूख लागना रे तुज्या पांयचेरूच तूं एशें कोन्न हात उखलता तो? बरें जालें अरेस्ट करून तेंका जेलीन दवरपा जाय आसले लोक. पूण तेज्या घरान रावताय आनी तेका मारताय. आयज तेणी व्हडलो केलें त्या चेडवा पासून तुजी मायन पायन तेजी मायन पायन तेका व्हडलो केलें म्हूण तुका तो मेवला गो. केदी केदी आनी ती तापट मारप तूं जोत पांयां जोती काडून सुण्या पासून मारपा ना हे कोण. एक जनवारा पासून न्हू मनीस एशें कोन्न केन्नाय मारपा ना. तुमी केसली मनशां ते खबर ना, मनशां काय शी. अजून चिंतोंक येता चड मुखार आहा तो व्हिडिओ. आख्खो इतलो व्हायरल जालो ना, आख्ख्या संवसारान चोयला तुमची कर्तुबा. आनी थोडे भुरगीं आसताय आपणा माय पाय बरी कॅर घेताय न्हू. हय आनी कॅर एग्जाम्पल घेवपाकूच जाय. म्हाजो डॅडी मुगे ग्रँडफादर आहा तो आख्खे चलयता तेणें. लायक तो व्हील चॅरार आहलो सो तेका पॅम्पर चेंज करपाक जाय पडटालें आनी सगलें ते कॅर करपा जाय सगलें आख्खें केलें तेणें A to Z. सो एशें कोन्न आसपा जाय तेणी मनीस. सारको कास्तीक काडला तेगे डॅडी ना तेगे म्हणल्यार पांयचो. हय आनी मायचोय. मायचोय पांय मायचो तो सामको चड कॅर घेता तो. आतां भायर पासून खंय आहाय न्हू तो देनपारां जेवपा टायमार तो केन्नाय भायर जेयनाहलो. तो वयतालो घरा कडेन माय पाय रावताय म्हणटालो आपल्यालो. मागीर सगलें तो खूंय वचना आहलोलो. वयता आपल्या माय पायची सगळी करपा तें कोत्तालो तो आनी मागीर तो आपल्यागेलें कितें आहा तें कोत्तालो. बट तेणें चड कास्तीक काडला माय पायचो दोगांयचोय. तेश कोन्न आसपा आमी जाय चल न्हू. तेशी आसपा जाय न्हू कित्याक तुज मायन पाय न्हू तुज जायते कास्तीक काडला. तुका भुरग्यांक वाडोवप इजी न्हू गायज. तुमकां खबर आसतली आनी आमी ही आतां तुवें कोण मारताय ती न्हू आमच्यान बरी व्हडली आसतली. आमी तुमकां सांगपाक कोण न्हू बट तुमी आमच्यान जायती मॅच्युअर्ड. आमकां तर हे आतां तर आमकां कळटा अशें कोन्न ल्हानसानू कळटा माय पायचो वेल्यू कितें तो. तुमकां आमच्यान तुमी चड मॅच्युअर्ड आसता तुमकां चड खबर आसपा जाय. हांव मानता फ्रस्ट्रेशन जाता अर्दी मनशां जाता सदां करून करून जाता आसतलें. बट हें तुमचें तें सोल्युशन न्हू तुमी एशें कोन्न मारप न्हू तेका. आयज तुमचें सांपडलां तुमी केन्ना सान तें आनी कडेन तेगे मारया उलयता तेन्ना चोयलां डिसेंबरान सान तेका लोक सांगता खंय. म्हणजे तुमी केन्ना सान तेका टॉर्चर डिसेंबरान करताय. बरो भोंवताय तो मारयागे चेड्यागे लायक हाती धरून तेगे चेड्यान भोंवताय बिचीचे बीन तेज फाटल्यान जालें तें सगलें. मागीर तूं चिंत तो कितले तेप पासून तुमी तेका तो टॉर्चर केला आसतलो. सारकी दुखेस्त ती खबर कांयशी. जाणटेपणान मायन पायन हें डिजर्व करपा ना जाणटी आम काय. केन्ना अशें करून उलयनाय कोणागे टॉपिकार फर्स्ट टॉपीक आमची. आमी जाल्यार केन्नाच आसा केन्ना अशें करून हुंची रील पासून करूना अशें करून लायक अशें करून कोणाचें उलयन. दुसरें कितें आमकां नाका आमकां तें कित्याक हितून. हांव बेश्टें इमॅजीन कोत्ता हांव थिंग बसोन आहा समज आनी म्हाका पडटाय ती धापटां. इमॅजीन तो केसलें दूख जाता आसतलें आनी तेगे पांय चोयलो पांय तुम नोट केलोलें हांव ते व्हिडिओचेर ते पांय ऑलरेडी लायक इंजर्ड आहलोले कोणाचें तें आतां अंकलाले आनी तेजेर ती धापट मारताय लायक जोतयेन तोंडार जोती मारले ना तेणें आनी कळ्ळें पांयार न्हू. कितें मारलें तेणें बरें पांयार मारलें तेणें धापटां. गायज तेचें रोगता फोर्सार आयज आमी आयज ती आतां तेंकां आतां चलों जाता सगळें तेंकां करपा जाता बरें आहा तुमी आतां तुमकां जाता तें कोत्ताय बट तुका खबर ना फाल्यां तुका कितें जावपा शकता. तुकाय कोणाचो आदार जावं पडटलो. कर्मा तें न्हू आयज म्हाका फाल्यां तुका. कर्मा येताच इट कम्स बॅक टू यू. कोण एशें कोन्न कोत्ताय हांव नोको सायब तुमकां खंयसान ती इतली हिम्मत येता ती आपल्या मायक पायक मारपाक तो कितलो राग तुमी घेवन तेका तो मारला. आनी आमगे सांतातून सातातून पावरफूल दाखोवन वालो दिले. तेका तूं कितेंय मागू तो शुवर दिता कितोन दाखोवन दिलें तें चोय तेणें. हरशीं कॅमेरा बंद आसताय दिसाचे आनी रातचे चालू पूण चोय सांतातून कितलो पावरफूल तो. आनी बरें जालें अशें कोन्न सातातून दाखोवन दिलें म्हण ना जाल्यार बाबड्या तेका आनी कितलो मार पडपा म्हूण देव जाणा.
आनी असले तापता मनीस मोरा बसणार मग तो केसलो तेच म्हणटा एक आतां तुमचे त्या माराचेर एक तो तापता तो मेलोलो तुमी कितें करपाची ब्रेन डॅमेज जावं तो कितें जावं तें तुमकां फॉर्सान लायफ लॉंग तेंका रिग्रेट मरे तो शी म्हाका दिसता हांकां रिग्रेट जाता म्हणून ते मारलं ते प्रमाणे तेका मारयाक तो वालोर तो वच जाल्यार अशें करून तो व्हिडियो लोकांकूय कळोन आनी अशें करून दुसऱ्यांकूय मातशी असली कोण आनी कोत्ताय न्हू मातशी अशें करून बंद कर अशें करून केन्नाय करना तुमकडे जायना ओल्ड एज व्हरोन थिंग ओल्ड एज होम आहाय थिंग व्हरोन घाले बट अशें करून मारनाकाय तेंकां ओल्ड एज होम पासून तें सोल्युशन न्हू मागीर केन्नाय थिंग घालपा न्हू कित्याक तेणी तुका वाडयला तुमी तेंचो आदार जावपा जाय आतां जाणटीपणान मोरसोर तुमी तेंकां अशें करून तुमी प्रोटेक्ट करपा जाय तुमी तेंगे फर्स्ट कॅर घेवर तुमी आसपा जाय लोकांनी न्हू कोण खंयचे पेरंट्सा म्हाजे दिसपान ओल्ड एज डिजर्वींग न्हू ती थिंगचो ओल्ड एज आहा ते आमगे थिंग आमी रावताय थिंग एक ओल्ड एज आहा आय मीन हय ओल्ड एज लोकांक थिंग सदां भुरगीं तेंगे मेवपा बेवपा येताय व्हडली गाडी ना बेश्टी न्हू सारकी व्हडली गाडी घेवन येताय बट केन्नाय येताय ती मातशें मेवताय आनी ती वयताय आनी एक दीस मागीर खंयच्या म्हणल्यार भोंगो न्हू म्हण तेंचे अशें करून ती बाबडी आशेन रावताय सांजची समरा दिसांनी न्हू चड दिश्टी पडटाय ती बायलां बसलो आसतली आनी मागीर भुरगीं आमी अशें करून स्कॉलां भुरगीं वता तेन्ना ती पास जाता तेन्ना लोकां चोवन ती हॅप्पी जाताय ती बाबडी थिंग भितरूच आसताय भोंगो दिसता सगल्यांची लायफ दुसऱ्या सगल्या लायफान स्ट्रगल आसता गायज बट अशें करून मायक मारप बेस्ट सारकी सोल्युशन न्हू कोणाची लायफ इजी न्हू सगल्यांगे लायफान आसता स्ट्रगल बट अशें करप म्हणल्यार तुमकां न्हू सारकें तुमकां अशें करून पनिशमेंट मेळपा जाय आख्या संवसारान चोयलाय तुमची कर्तुबा तुमची बारा बाबडी तुमची फॅमिली मोठी बाबडी तितून येनाय तेंकांय मागीर बेश्टी तुमचे पासत लॉजीन तो ऑनली पयन भोंवपा तेणी आतां तें भोंवपा न्ही तोण आहा पूण बरें जालें तें अंकल बरें तेका काडून हें सगळें सापडून तो आतां बरो करून आहा खंय हॅप्पी आहा वयता म्हाका मामा ती गेलो तेगे खबरी तो आहा खंय बरो हॅप्पी आय सो गायज आतां लायक तुमगेली माय पायले मातशें चोय तेंकां तेशें कोन्न हात बी उबारनाकाय आमान फादर एशी पूण जस्ट एडवायस तुमकां ओके आमी एडवायस दिवपा कांय न्हू कोण न्हू तुमकां बट सांगता अशें करून दूख जाली म्हूण सगलीं आख्याय गोंयकारांक दूख जाल्या संवसारा कोण ते व्हिडियो चोयल न्हू तितलेय लोकांगे काडीज तितली दुखल्याय न्हू तो व्हिडियो चोवन तुमी केन्नाय अशें करून मागीर जाणटी मनशाचेर केन्नाय हात उबारनाकाय तुमकां घट्ट ते भाशेन तेंका हेल्प कराय राग येत जाल्यार अशें करून आनी घरां कितें मोडय तुमी लायक एक बडी घेवन तुमचें माराय फकाण करता ना फकाण न्हू लायक राग येले जाल्यार कितें आनी कितें करूं पडना लायक ऑल्टरनेटीव तें आतां कोणा आनी कोणूय तुमी अशें करून कोत्ताय न्हू जाल्यार तुमकांय लेसन अशें करून करनाकाय कित्याक देव पासून न्हू अशें करून आदार दिता आनी ते मनशां मागीर सांपडान दिता कळ्ळें न्हू असली केन्नाय लिपनाय केन्नाय मुट्ट्या जाणां क्रायम केन्नाय लिपनाय तशें करून तें अफेरां रोखडी सांपडटाय देव रोखडें हय ना तशें करून चित्त आसा लिपोवन कोत्ता म्हण बट वन डे देव रोखडो दाखोवन दिता देव दाखयता रॉंग आहा आनी तें सारकें आतां दाखयलो म्हणून चोय कळ्ळें सो आनी कोणें कोत्ताय जाल्यार मातशें अशें करून बंद कराय कित्याक हे टायमार तेंकां फकत तुमी मोग दिवपाचो तेंगे कितले दीस उरले गायज थोडे दीस संवसारान थोडे दीस तेंगेले न्हू कोणाचे आमी सांगपा जायना आमगे टायम केन्ना येतो तो आतां नेक्स्ट मिनट आमकां कितें जावपा रोगता फोर्साचेर न्हू कितेंय उलोवप कितेंय करप तें सारकें न्हू आयज आमगे जिबे आडना कितेंय उलयता आमी रोगता फोर्स आहा न्हू कितेंय उलयतली कितेंय करता कोणाकूय मारतली सारकें न्हू तें फाल्यां आमी कितें जावपा शकता खबर ना आमकां कोणाचो आदार आमकां जाय पडटलो तें खबर ना तेका लागून ल्हानविकायेन हंबल सदां रावपा जाय व्हडली तें प्रायड तें बी सारकें न्हू गायज हांव सांगपाक कोण न्हू बट चल आतां भायर सर या आमी आतां मातशें वच न्ही आतां त्या कोडोसान या म्हणटा हांवें हो टॉपीक काडला आनी तकली आनी हें केली हय आतां टायम जालो मातशें वच आतां सनसेट
परत पाका या हुई तरी या तो की न्याव तिचा हय गाडयेन भायर सर आनी हुई या चोया हुई पावताय ती आमी आनी तुमकांय दाखयताय आमी हुई हुई वयताय ती आनी हुई वचना जाल्यार पोत्तून घरा कडेन येतलो व्हिडिओ रातचो ना पूण बाय हाडूंक वयता आमी कित्याक फल्स कॉल आहा न्हू तेका सो आमी बाय हाडूंक वयतली आनी वेज भायर सरताय आमी सो पूण चोया हुई पावताय ती ओके सो सी यू गायस लेटर बाय हॅलो गायस तुमकां सांगपा येयला की आमी माय बाय कलेक्ट करून गेलो मातशें पाकां व्हिडिओ कांय काडून आमी सो कांय दाखोवपा मेळना सो हिंगा व्लॉग काबार करता सो थँक्यू गायस फॉर वॉचिंग लायक जाल्यार व्हिडिओ लायक कराय एंड प्लीज टू सब्सक्रायब एंड शेअर कराय ओके थँक्यू फॉर वॉचिंग बाय